फर्स्ट ऑफ ऑल हांव हे एंटायर ध्यान फाउंडेशन टीमीक कॉंग्रेच्युलेट करता तेजे सगळे स्टाफाक आनी हांकां पळयलें जाल्यार खरो हेंचो सत्कार रिकॉग्निशन म्हणटा हेंचें करप आमी खरें तेंचे पळयलें आनी काम पळयलें तेंचें हार्डवर्क पळयलें जाल्यार खरें तांकां खरें रिकॉग्निशन दिवपाक जाय आनी हे इनिशिएटीव घेवपाचें अशें हांवें आनी संजयान आनी आमच्या एंटायर टीमीन अशें ठरयलें की आमी पाडव्या दिसा जो दीस तेंचो आसा आमी पयलीं सान म्हाज्या भुरगेपणांतसून हांव पाडवो बीन गोरवांचो करताले आमी आमचे बैल आसले आमी शेत कसताले तेन्ना आमकां ते बैल तेंचो आमी पाडवो करताले तांकां आमी ते दीस तांचो मनयताले म्हळ्यार आमी एक 7-8 दीस जालो म्हाजो आनी संजयाचो आनी आमच्या टिमीचो एक हें आसलो की आमी एक इनिशिएटीव घेवन आमी एक खंयचे तरी गोशालाक विजीट करया म्हणून सो अकॉर्डिंगली आमी तो आज प्लॅन आमचो सक्सेस केलो आनी आमी आज कळ्ळें आनी आमी थोडे प्रमाणात ते आमी नॉट अ बीग वे बट थोडे प्रमाणात कितें तांकां हेल्प करपाक शकता तो आमी आज तांकां येवन मेळोन तेंचो विजीट केल्ले आसा तांकां हांव पळोवपाक खरी खूश भोगता कारण ते आतां एक अरावंड 350 ते 400 जशें आमचे संजयान सांगता प्रमाणे हांगा ह्यो गायो वा म्हशी रेडे हांकां सगळ्यांक पाळटा एक्सिडेंट जाल्ल्यो गोरवांक ते सांबाळटा म्हळ्यार तेंचे डिफरंट हें आसा आनी तेंचो तो दिसाचो एक्सपेंडिचर पळयलो जाल्यार बरो ह्यूज आसा तो पूण आमी अशें आतां आमचे भितर आमी आतां एक वर आमी हांगा स्पेंड केलें तेन्ना आमी असो विचार केलो की संजयान आनी हांवें की मातसो आमी हेका हेजी फ्रिक्वेन्सी मातश्यो वाडोवन हांगा मातशें रेगुलर आमी हांगा विजीट करपाचें वन्स अगेन हांव हांकां एंटायर टीमीक कॉंग्रेच्युलेट करता थँक्यू हांव तेज्याक एक उतर चड उलयतां आनी हांव अशें म्हणटा आज आमी हांगा येता पयलीं सद्या हे लोकांची पांय धुवन उदक पिवपाचें हे लोकांची सेवा करपाची आनी हे एक भुरग्या सारके आज आमचे चली भुरग्यांक आमगे तेणी हेंचे कडल्यान देख घेवपाची आसा आज एक चली भुरगे इतली काम करता खरी तेंची देख घेवपाची आसा आनी दुसरें म्हणल्यार आज सरान आनी संजयान आज जे एक कार्य हाती घेतलां हांव आतां सांगूंक सोदता तांकां आज जे सांजे वचोन घरा कडेन आज उपाशी कांय खायना घरा कडेन सांजे न्हिदतात ते इतली सुशेगाद थंड न्हीद न्हिदतले ते कितें आज कितें तरी आमी केलां आज आमची जे हिंदू धर्माचे आज नंदी महाराज आनी गोमाते शिवाय आमची शास्त्र पूर्णच जायना सगळे आमचे शास्त्र सुरू थंयसरल्यान जाता आनी सोंपताय थंयसरल्यान आज मनीस सोंपता आसतना ती हेंची गोमातेचे गोमूत्र आनी शेण घेतलेचे ती विधी सोंपना आनी हिंदू धर्माचे शास्त्र करता जाल्यार ते शेण घरा काडले शिवाय आनी ती गोमाता हे जालें ते शुद्धीकरण येना ते शास्त्र पूर्ण जायना इतली हे इतलें म्हत्व आसा आज हांव सांगपाक सोदता आज गांवांनी हरेक कडेन हरेक संस्था तयार जातात हे नांवान ते नांवान कितें आनी मेडिकल कॅम्प आनी हे कॅम्प आज मनीस इतली सुखाला इतले आमी हे जाल्यार सुस्तार इतली सुखाले इतली आमकां फॅसिलिटी मेळे कडेन आसा हांव जाल्यार आतां म्हाका सोदता की सगळे जे कंपनीज सरकार कोणाकच हांव सांगूंक सोदता आज मनशाची तोखणाय कमी करात आज हे आमी लक्ष मंदाती कडेन आमचे लक्ष वळोवया आनी हेंचे कडेन पळोवया आज हे आसा आमची ही पृथ्वी आमची ही निसर्ग आमचे जे कितें आसा तें टिकतलें आज जर ही जनावर ना कांयच ना काय ना जाल्यार आमी आसा जाल्यार आमी आज राक्षसवृत्ती जातले आज तर एक गाय जाल्यार माजर जाल्यार कुत्री जर तूं घरांत पोसता कितलो रागिश्ट मनीस आसूं एक अनुभव सांगता तुका कितलो रागिश्ट मनीस आसूं तर तुजी दारांत गाय आसा नंदी महाराज आसा कुत्री आसा माजर आसा तो मनीस सॉफ्ट आनी म्होंवा जाता हे सायंटिफीक कारण रिजन आसा हेका खरीच हे आसा लोकांनी हेचे कडेन वळपाचे तयार हे करपाचें आनी प्रत्येक गांवांनी आज सिटीन आमी काय म्हणूंक शकना सिटी आसा ती भरभटलेली कडेन आसा सिटी कांयच जायना आज गांवांनी अशी संस्था गोशाळा अशी नांवां संस्था ओपन करात 4-5 कितें मेळटा ती गोरवां खंय तरी तुमकां जागा मेळटा जाल्यार ती खंय तरी हे करात आनी ती पोसात तांकां सांबाळात तांची कुयदाद करात आज हेजितले आमी आज देवा हजारांनी मोडटात आनी कोणा सेवे हेजे कडेन हांगा तर 4 जाण बसून मेळटा ते तुजी जल्माची जे तुजी कितें आसा आज आमी जल्मा येवन ज्यो कितली आमी केला आतां 60-65 वर्सां हांव जालां जाल्यार म्हाका दिसता आज हांव हांगा येवन हांगा पांय दिवन आज कितें तरी कमायलां आज फाल्यां दोळे धांपलो जाल्यार म्हाका दिसलें हांव बरे जाग्यार पावलो एक बरें मंदिरां पावलो बरें दर्शन मेळ्ळें म्हाका बरें सेवा करपाक हेची इल्ली असो सेवा करपाक मेळटा ते आमचे इतले पुण्यवान कोणूच ना हे प्रत्येकान विचार करपाक जाय की आयज पाडवो आनी आयज एक जे एनिमल्स म्हणजे गोरवां आसात तेंचे एक फेस्टिवल अशें आनी म्हाका याद जाता की जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो
आमची स्वताची घरां भरपूर गोरवां आशिल्ली, तशें आमचे गांवचे भाऊ हांगा येयल्ले आसा, आमचे शेजारचे ऑफिसर हांगसर आमी सावंत आयिल्ले आसा, इतके फावटी आयिल्ले आसा की एक जे आमी सदां आमची गांवां मनयताले फेस्टिवल ते आयज आमी हांगा मनोवपा खातीर आयले. आनी कितें जालें तेन्ना इनिशियल स्टेजीचेर जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना खुबशी एनिमल्स म्हणजे जी गोरवां आसा ती आमगे वाठाराक आशिल्ली आनी आमी पोसताले बीन. आनी पण कालांतरान कितें जालें अशी इल्ली कमी जाली आनी ती सगळी आतां सध्या तर पळयत जाल्यार गांवां आमची कांयच अशी गोरवां ना. आणि पूण कसा जो उत्साह जी उमेद आशिल्ली जी आनी एक आपुलकी आनी एक प्रेम हे गोरवां बद्दल आशिल्ली आमकां ती अजुनूय आसा. आनी आमी जशी जशी शक्य जाता ते प्रमाणे आमी जे कितें मदत करपाक जाय ते करता. पूण आयज मुद्दम हांगसर येवपाक कारण कितें की एक आयज तेंचो पाडवो आसा आनी त्या निमित्तान हांगा आमी येतले आनी एक अशें मुद्दम आमी तुमकांय कितें आपयला एक मेसेज दिवपा खातीर की तुमकां खबर आसा की जशें गोरवां जशी गाय म्हणटा त्या गायचें दूध जें आसा तेजी सामकें एक इम्पॉर्टंट फॅक्टर आसा आमच्या जिवनाक. जे जगतले जाल्यार ल्हान भुरगीं जावं किंवा जाणटी जावं कोणी युवक जावं कोणी जावं एक दुधाचो फॅक्टर एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आनी सगळ्यांक खबर आसा की दूध आर्टिफिशियली मॅन्युफॅक्चर करूंक मेळना. जर सपोज गोरवां कडच्यान मेळ्ळें जाल्यारच ते दिवपाचें. जशें आमकां खबर आसा की जे आमी रेगुलर जे आमचे ग्रुपां आसा अशे ब्लड डोनरूय बी खूब आसा आनी जशें रगत तशें तयार करूंक मेळना. जर कोणें डोनेट केलें जाल्यारच तो मनीस वाचोवंक शकता किंवा तितूंतल्यान काही बरी गजाल घडूंक शकता. तशेंच गायचें दूध हे असो एक फॅक्टर आसा की सपोज कोणाक दिलें जाल्यार ते तितूंतल्या कोणालो जीव वाचोवंक शकता. आनी एक गोरवां पोसपाचें किंवा एक प्रत्येकान एक जनावरांचेर प्रेम करपाचो किंवा जे एस्पेशली जे गाय म्हणटा आमी तेंचेर प्रेम करपाचें आनी प्रत्येकान जर शक्य आसा जाल्यार एक पोसपाचें. आमी आज हांगा पयले जवळ जवळ 350 ते 400 गोरवां आसा आनी तेंगे वेगळे सेक्शन वेगळे वेगळे आसा. थोडे इंजर्ड जाल्ले आसा, थोडी मातशे बरी जाल्ली आसा आनी थोडी नॉर्मल आसा. पूण हांव खरोखर तांकां ध्यान फावंडेशनाची मॅडम आसा किंवा टीम आहा तेजी खरोखर हांव एप्रिशिएट करता की जशें जे रस्त्यार सपोज एक्सिडेंट जाला आनी तांकां सपोज ते कळ्ळें जाल्यार ती हांगसर येवन तांकां बरो ट्रिटमेंट दिता. आनी एक अशें म्हाका दिसता हेज्यांनी व्हडलें मोठें पुण्याचें काम हे संवसारान आहा की जे मुखी जनावर आसा तांकां अशें मेंटेन करप आनी तेंची डेली क्लिनिनेस मेंटेन करप. आतां आमी बरें एक वरभर पळयलें ते जे पद्दतीन ते हांगसर काम करता की हे कोणी पयशे दिले म्हणून काम करपाना. एक मनाच्यान एक उमेद जायी किंवा एक आपुलकी जनावरां बद्दल जाय जाल्यारूच ते मनीस हांगसर काम करूंक शकता. आनी ती जी मॅडम आसा किंवा बाकीची जे टीम आसा एक मनापासून हांगसर काम करतात. आनी आयज आमी येयले मुद्दम की आमी एक ल्हानशी भेट आमी जे कितें हाडला ते पळयत जाल्यार हे जनावरां फुड्यान खूब कमी हाडला आमी. पूण आमची एक मनां आसा जे आमचे एक गांवचे भाव आसा आमचे आपा सो ते रेगुलर सांगताले की आमी कितें तरी एक गायचे खातीर गोरवां खातीर कितें तरी करया. आनी म्हाका याद जाता की आनी एकदां आमी अशेंच वयताले खंय तरी कामाक आनी वाटेर एक गोरवां एक्सिडेंट जालो आनी जालें कितें ते आमी जे कामाक वयताले ते काम सोडलें ताणें आनी ते जनावरांक घेवन तो ट्रिटमेंट करपाक गेलो. हेवूय आमचे एक्सपिरियन्स आसा. म्हणजे सांगपाक जाल्यार एक की जो प्रेम आसा जनावरां बद्दल किंवा गायचे बद्दल किंवा ज्या महिलां बद्दल. नमस्कार. आमी पळयतात जेन्ना आवयक जेन्ना भुरग्याक एक जन्म दिता आनी ते जन्म दिले नंतर आवयक जर दूध मेळना जाल्यार तें दूध त्या भुरग्याक जगोवपा खातीर किंवा ते पालन पोशण करपा खातीर किंवा त्या ल्हान भुरग्याक ताकद मेळपा खातीर गोमातेचें दूध हें दिल्लें वयता. आज जर पळयत जाल्यार गोमाता ह्यो अलिप्त जाल्ले आसा, गोरवां जी आसा तिवूय अलिप्त जाल्ले आसा. आमी वाठारांत गांव वाठारांत जर पळयत जाल्यार प्रत्येका दारांक एक गोठो आसतालो आनी तितूंत गोरवां आसतालीं आनी त्या गोरवांच्या माध्यमांतल्यान दूध आसतलें किंवा शेण आसतलें घरां काडपाक हें सगळें मेळटालें. गोमूत्र मेळटालें. आयज सगळें विकतें घेवचें पडटा. आनीक ह्या हितूंतल्यान जर पळयत जाल्यार आयज पाडव्याचो दीस आसा आनी पाडवो म्हटले नंतर गोरवांची पुजा केली वयता. गोमाता ही आमची हिंदू धर्माक भितर एक देवी मानली वयता आनी अशा मातेची आमी पुजा करता आसतना तितलोच एक आनंद मेळटा. आज जेन्ना जर पळयत आमी जो संजय नायक आसा जो सावर्डे पंचायतीचो पंच आसा तशेंच बाकीचो सगळें एंटायर टीम जी तेंची आसा ती आयज जी ध्यान फावंडेशन जें आसा शिरवो हें केपें वाठारांत भितर थंय येयल्ले आनी तेंच्यांनी ह्या गोमातेची पुजा केल्ली आसा. स्वताच्या हातीन तांकां जे खाद्य आसा तें दिल्लें आसा. तेंच्या गळ्याक ह्यो आमची रोजाच्यो पारंपारीक ज्यो माळ ज्यो आसा त्यो घातल्यो आसा. आयज जर पळयत जाल्यार रस्त्यार वयता आसतना जर पळयलें जाल्यार गाडी गोरवांक मारूंक वयता हें करना. पूण ध्यान फावंडेशन जें आसा आमी जर पळयता हांगा जे राठोड मन चली भुरगीं जी आसा किंवा बाकीचो तेंचो स्टाफ जो आसा तो हांगा बरे पैकी काम करता आनी ती रेस्क्यू करता आनी हांगा हाडून घालता. आनी हांगा हाडल्या नंतर तांकां खर्च कितलो आसा किंवा तेंचो ट्रिटमेंट हेंचे खातीर खर्च कितलो आसा हें सगळें कॅल्क्युलेशन जर करीत जाल्यार खूब हे माथ्याचें पावता. आनी हांगा जर आमी पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 350 सुमार प्लस हांगा गोरवां जी आसा ही बेवारस गोरवां आसा जी रस्त्यार एक्सिडेंट जाल्लीं किंवा खंय तरी भटकतालीं अशा गोरवांक हांगा रेस्क्यू करून हाडले आसा. आनीक आमी दुसरी जर पळयता जाल्यार एक्सिडेंटल जी गोरवां आसा जी बारीक पाडकां आसा
ती सुद्दां हांगा पळोवपाक मेळटा. आमीक जेन्ना सरोजा राठोड हेजे कडेन जेन्ना उलयले तेजे कडेन विचारलें की गोरवाची कशी आसा, जर कोण जर एक गोरवाक जर पोसपाक घेवपाक शकता जाल्यार शकता काय म्हण ते म्हणटा ना, कारण तसो प्रोसिजर तसो आसा ते सगळे फॉर्म भरले नंतर तुजी नांवाची थंय एक गळ्याक बेल बांदपाक येता, तो एक कानाक एक स्टिकर मारपाक येता आनी तुवें नांव घालता की हे अमके मनशाचें आनी ताका म्हयन्याक 1,500 तेणे हाडून ध्यान फावंडेशन हांगा दिवपाचो, ते तेजी काळजी घेता. मग अशें सरासरी जर आसा सरोजा सारकी भुरगीं जेन्ना अशें जेन्ना गोरवाची गोमातेची जेन्ना काम करता जेन्ना पळयता तेन्ना एक आगळो वेगळो हांगा अनुभव जो आसा तो पळोवपाक मेळटा. हांगा जी एरिया आसा तिवूय एरिया पयला स्वच्छ आसा आनी काम करता ते कामगार सुद्दां हांगा बरे पैकी काम करतात. म्हणटकीर आमी कांयच गोमाता म्हटल्या नंतर गोमातेचें आवयचे प्रमाणे हें करपाक जाय, तितलीच पुजन हें करपाक जाय, कारण पाडवो येयलो म्हणून खंय तरी आपूण गोमाते सोदपाक अशें जावपाक जायना. आनीक जेन्ना आमच्या एक भुरग्याक जशी हें करता तशी हांगा गोरवांची कुयदाद जी आसा ती हें ध्यान फावंडेशन शिरवय जी आसा वाठारांत तें करता. तेंची युनिटां खूब आसात. कालच सांगले आसतना की नुव्या सारके एक पाडकाक बारीक पाडकाक गाडी डॅश मारून गेली आनी ते सोडून गेले, पूण जेन्ना ध्यान फावंडेशनाक कळ्ळें तेन्ना ते धांवडेले. आनी ते एक सांगलें आसा सरोजान की हांगा जे बजरंग दल आसा तितूंत मोस्टली पळय ते रिकी आसतले किंवा तेंची टीम ही एंटायर टीम बरे पैकी काम करता आनी एक ध्यान फावंडेशनान ह्या गोरवां हांगा पावोवपाक तितले हेल्प करता. म्हणटकीर आमी जर पळयत जाल्यार बजरंग दला सारके कार्यकर्ते हांगा तयार जावपाक जाय, अन्य कार्यकर्ते तयार जावपाक आनी गोमातेचे आमचे किंवा बारीक वासरांचे हांगा रक्षण करपाची तितकीच गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर केपें.